Guys, welcome back to my channel. सगळी कशी आहा? सो सगळी बरी आहा म्हणून हांव बी बरें आहा. आनी सो आयज न्हू मॉर्निंग कातलेशी करपाक केलोल्यो. सो काटे काटा तेन्ना शूट केलोलें हांवें. मागीर कांय शूट करूं ना. चाव चाव केलो, चिंतलेलें चाव चाव रेसिपी तुमकां कडेन शेअर करता म्हणून, पूण करूं मेळो ना चावच्या रेसिपी शूट, कित्याक हांव काट काडटालो आनी मॅफी बाबाक घेवन आहलो. सो शूट करपाक पॉसिबल जावना. आनी आनी एक कमेंट येयलोलो, तो कमेंट न्हू अशें, बाबा चडूय दाखयनाका, बाबा चोवन आमकां बेजार येता म्हणून. हांवें मागीर ते कमेंट रिप्लाय केलोलो, म्हाका दिसता तुका पळोवन बाबाक बेजार येता म्हणून. मे बी तुका स्पेशली तूं आतां व्हिडियो चोयता न्हू, तेका सांगो सोदता, मे बी तुका भुरगीं लायक नासतली, तेका लागून तूं म्हाज्या बाबा सांगता की तुका बाबा चोवन बेजार येता म्हणून. आमगे हांव बाबागे व्हिडियोज घालूं न्हू जाल्यार म्हाका रिक्वेस्ट येताय, तुवें बाबाक कित्याक दाखोवना, बाबाक की तूं म्हाज्या बाबाक मोग कोत्ताय न्हू. सगळी म्हाजी यूट्यूब फॅमिली स्पेशली व्हिडियो चोयता मागीर बाबा लागोन म्हणून हांव तेगे चडशे चड क्लिपिंग्स तेजे घालता चडशे. आनी कांय दाखोवपा व्हडलें अशें कांय ना म्हज्या चॅनलाचेर. आनी जेवणाचे रेसिपी डॅडी गेले तेंगेल्यो तुमगे रिक्वेस्ट रेसिपी आसा त्यो, अदरवायज अशें भुरग्यांक कितें टार्गेट करूंक जाय? तेका पळोवन कोणा बेजार येतलो? हांव आनी खंय गेल्यार बी न्हू आमगे कोणागे भुरगीं पयल्यार आमकां लायक अशीं भुरगीं कोणागेलीय जावं ती. आनी भुरग्यांचो अशें बरें दिसता. मूड ऑफ बाकीन आहा जाल्यार, कितें सिटुएशन अशें आसा जाल्यार भुरग्यांक बरें दिसता. आमगे बाबाचो ना चोय, आपय चोय, तो मूड ऑफ बी आहा जाल्यार तेका चोयल्यार बरें दिसता. ओके, आतां मुखार दाखयता तुमकां फूल डे आमी कित कित केलें तें. ओके, आयज करता बांगड्याचे कातलेची. सो आतां बांगड्याचे काट काटाय. ओके, उकडले ते, उदीक उदीचो पीठ घालो आनी मीठ. बांगड्याचे हे काडून, कांटे काडून दिले ते काय ती कोत्ता थिंगा. आनी तेका दितो घेवन येयला तेन्ना हेचो. आनी बेडाक सगळे सायडीक आतां ब्लँकेट घायले. आतां आमी भायर आहलो न्हू, आडवलो आडवलो, तकली रडत भायर येयलो मेफे तेन्ना मागीर जालोले. आनी आयस लायला तकलेर, आडवता म्हणून म्हाका भिरांत दिसता. चूक करून गेलो आनी एक सायडी आडवलो खंय गा. तेका घेवन आतां भितर बसला. मागीर आमी वोट करूं वयतली. अजून वोटिंगा वचोना. पण ना mama is rocking chair. Go slowly, slowly, don't move fast. डल डल डल. आतां भायर भोंवन येयला आनी आतां कासार जाला तो. आतां डोलता ऑर्तेलाचे ऑर्तेलाचे कितें म्हणटाय रे. Go dada, go ball, Jessie ball game, run run play. No, mama throwing, you stand there only. Okay. Go. ना मध्ये वय सकयल हा. इथे वय सकयल हा. ना हेटालो ताका च्या पिवपा धाडला मागीर तो आतां उठला. टोटल आयज आमी न्हू वोट मारून येवन मागीर न्हेतोली, मागीर च्या पिली आनी आतां बायल्यान ऑल्ट मारून येयले. आनी आतां जालो काडो कातोय भितर. आनी आयज चाव चाव सुंगटां फ्राय केलेली आनी कातलेशी. आतां जेयता, मागीर जेवण मागीर मेळटा. आयज चोय राती कोण 2 जाल्या आनी आतां हांव व्लॉग एंडींग घेता. आनी स्पेशली हांवें व्लॉग एंडींग कितें घेवंक ना, हांव एडिटींग करून मागीर न्हिदो वयता न्हू तेन्ना एंडींग घेता. म्हणल्यार कित्याक म्हाका सांगोंक जाय लोकांक कित्याक हांव बाबाक टायम दिन म्हणून कमेंट येता पळय. हांव बाबाक कितू टायम दिवपा जाय तो दिता आनी म्हाजे व्लॉगिंगाक कितू केन्ना टायम दिवपा जाय तो व्लॉगिंगाकूय टायम दिता. होप सो तुमकां इजी आन्सर्स मेळ्ळे म्हणून की हांव व्लॉगिंगाक चड टायम दिता आनी बाबाक टायम दिना म्हणून. मोदें मोदें हांव म्हाजे शेड्युल्सान सावन काम करून म्हाजे मोदें मोदें धाकटी धाकटी क्लिपिंग्स काडटा आनी म्हाजे दवरता मोबायलार. आनी बाब जेन्ना न्हिदलो सुशेगाद ताका बरो सुशेगाद न्हिदयलो, सगलें सगलें काम जालें म्हणून हांव मागीर काम करूंक बसता म्हाजें युट्यूबाचें. ओके. आनी सेकेंडली आजून बायन आमी बाबाक फास्ट फूड दिवपाक कॉमेस करूं ना, मागे भुरगो ल्हान आहा. आनी थर्ड थींग की कोण म्हाज्या भुरग्याक हेट करता न्हू, सो प्लीज सांगो सोदता तेका इनवॉल्व करूं नाका हेटर्सान. तो धाकटो आहा, तेगे क्लिपिंग्स हांव घालता कित्याक म्हाजी खूब यूट्यूब फॅमिली मेंबर म्हाका कमेंटान सांगता तेका दाखय बाबा, दाखय बाबा कित कोत्ता, कित कात कोत्ता. म्हाज्या लायफान व्हडलेंशें कांय ना दाखोवपाक. आमी खंय गेलीं कितें गेलीं तें दाखयता, रांदता कितें रेसिपीज आहा तें दाखयता आनी तेगे थोडे थोडे भोंवपाचे हेवपाचे वस्तू दाखयता. ते हाल सकाळी तो व्हडलो जाल्या उपरांत तेका उगडास उत्तलो, मम्मा आपूण असो कोत्तालो, मम्मा तसो कोत्तालो, अशें म्हणटा म्हणून. होप सो म्हाजे आन्सर्स तुमकां मेळ्ळे म्हणून. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. If तुमकां म्हाजो व्लॉग बरो दिसलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूं विसरो नाका. ओके, मेळची नेक्स्ट व्लॉगान. Till then bye guys. आनी तुमी म्हणटले मोदें आनी हें क्लिपींग कित्याक घालता, हांव सांगो सोदता हांव लास्टाक चाव चाव खायला घरा कडेन, पूण हांवें बाबाक आमगेले चाव चाव बरोवंक ना, बाबान चाव चाव खावंक ना, ताका आमी गोंयचें जेवण दिलां, ताका फास्ट फूड दिवंक ना. होप सो कोण कमेंट मेळ्ळा ताका आन्सर मेळ्ळा आसतलो की आमी बाबाक आजून फास्ट फूड स्टार्ट करूंक ना म्हणून. ओके, आमी ताका आयस I agree, ताका बिस्कीट दिता, आयस्क्रीम दिता, चॉकलेट्स दिता, लिमिटेड क्वॉन्टिटीन ताका आमी सगळें दिता. तेजी एज ती खावपाची आनी ताका आमी लिमीट क्वॉन्टिटीनूच दिता खावपाक, कितें दिवपा जाय तें, ओवर दिना भायलें. आनी तो फास्ट फूड खातालोच जाल्यार बरो बुडबुडीत जालोलो आसतलो, मोटो बुडकुलो कसो जातो आसलेलो. फास्ट फूड फास्ट फूड खावन भायली मोटी जाताय न्हू, सो बाबा बी फास्ट फूड खावन खावन मोटो जातलो आसलो. आजून कित्याक मोटो जावना तो फास्ट फूड खात जाल्यार, according to you specially who had commented that.